खूब आतां पळय जाणटे बरे ना कांय ना रस्त्या फोंडार पडले इतले 40 गाडी आहा आमगे एकच मोटरसायकल बरी ना सगळे काबार मेन म्हणल्यार आमकां नेटवर्क जायो आनी रस्तो तर तुमी पळयलो आसा सर तुमी रस्त्यान येयल्ले आसा आमकां रस्तो सामको गेल्लो आसा आनी आमकां इतलेंच जाय आमकां रस्तो जाय आनी आमकां लायट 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 न्हू हें रेंज जाय नेटवर्क काम कांय ना आमी गाडयेक काम कितें मेळटा जयी राम श्री राम सुमरण मानिला दिवानी सुमरण बोल तिगा आनी एक आमगे उदक बांयचें तें सामकें खोदूळ येता उदकी आहा न्हू ती बांय